दिवचल पालिका वाठारांतल्या इतिहासीक वास्तू आशिल्ल्या निमुजा कडेन वचपी रस्त्याचेर रातच्या वेळार काळखाचो फायदो घेवन कोयर उडयतात आनी हें आतां स्पश्ट जालां. ह्या रस्त्याचेर पालिकेन लायिल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेरात हो सगळो प्रकार चित्रीत जाला. पुरातत्व खात्यान संरक्षीत केल्ल्या आनी निमुजा कडेन वचपी पाजवाड्या वयल्या माथ्याचेर कोयर उडोवपाचे प्रकार खूब वाडल्यात, देखून पालिकेन ह्या सुवातीचेर सीसीटीव्ही कॅमेरा बसयले. मजगतीं कोयर उडयतल्यांक धरून तांच्या आड कडक कारवाय करतले अशी शिटकावणी नगराध्यक्ष कुंदन फळारीन दिल्या. वयल्यान पयलीं थंय सद्या आमी कॅमेरा घातलेलो आसा, सायन बोर्ड लायिल्लो आसा. तरी आसतना आमकां दिसलें त्या हेजेर की थोडे कचरो थंय उडयता आनी आमी खूब हेजेर आमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले. आतां आमकां समज कोण तो सांपडटलो तेजेर, कित्याक आजुनूय हांव सगळ्यांक तुमकां लोकांक आव्हान करता की थंय प्लीज थंय कचरो उडोवं नाकात, कित्याक आमी आतां म्हणजे सगळे अलर्ट जाल्लेले आसा आनी आमी आमची कारवाई आमची आमी सुरू आतां करतले.